नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवा. स्मिता आळेकाराचो येवकार. खबरो विस्तारान. 2 वर्सां भितर गोंयांत पुराय तरेन खण वेवसाय सुरू जातलो म्हणून अमित शाहान मोदीची गॅरंटी दिली. एक ब्लॉक सुद्याक सुरू जाला, 8 ब्लॉकांची पावणी जाल्या म्हणून घरमंत्री म्हापशा सभेत उलयलो. इंडी अलायन्सा कडेन देश सांबाळपाची तांक आशिल्ले फुडारी ना. काँग्रेसीन 10 वर्सांत 6,300 कोटी धाडिल्ले, मात मोदी सरकारान 10 वर्सांत 33,047 कोटी दिले आनी 11,000 कोटी इन्फ्रा खातीर मोडले. विकास फक्त मोदी सरकार करूंक शकता म्हणून शाह उलयलो. 10-10 बार यहाँ से सभी को लेकर दिल्ली आया है, मेरी ऑफिसों के चक्कर काटे हैं. हम दोनों साथ में प्रधानमंत्री के पास गए और माइनिंग ब्लॉक्स का ऑक्शन भी हो गया. 8 ब्लॉक आवंटित भी हो गए, एक में माइनिंग भी चालू हुई. और मोदी का गारंटी सुन लो, 2 साल में गोवा का पूरा माइनिंग इंडस्ट्रीज पहले की तरह धमधमाट कर चलने लगे. भाई और बहनों, यूपीए की सरकार थी. आपने गोवा के विकास के लिए केंद्र से कितना पैसा भेजा वो नहीं बताएंगे, मगर मैं बता देता हूं. उन्होंने 6,300 करोड़ रुपया भेजा था और मोदी जी ने यही 10 वर्ष में 35,027 करोड़ और 11,000 करोड़ इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए भेजने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया. भाइयों बहनों, मुझे बताओ, ऐसा होने वाला है नहीं, स्वप्न में भी संभव है नहीं. मगर भगवान न करे और ये इंडी अलायंस को बहुमत मिल जाए तो भारत का प्रधानमंत्री कौन होगा? बता सकते हैं क्या? शरद राव इस देश को संभाल सकते हैं? गोवा वालों बताओ, हाँ या ना? संभाल सकते हैं? ममता बनर्जी संभाल सकती है? बीमार स्टालिन संभाल सकते हैं? उद्धव ठाकरे जी संभाल सकते हैं? और अंत में एक बार पूछता हूं, राहुल बाबा संभाल सकते हैं क्या? अरे क्यों हंस रहे हो भाई? वो भी कांग्रेस के बड़े नेता है. जून के बाद कांग्रेस ढूंढो यात्रा निकाल देना, क्योंकि कांग्रेस दिखाई नहीं पड़ने वाली. इंडी अलायन्सा कडेन कॅप्टन ना. तांच्या कांय फुडारी भ्रष्टाचाराक लागून जेलीत आसात जाल्यार उरिल्ले सगळेच प्रधानमंत्री जावपाक सोदतात म्हणून म्हापशा जाहीर सभेत तानावडेन विरोधकांक सोलून काडले. भाजपाच्या दोनूय उमेदवारांक लोकांचो तेंको मेळटलो. उत्तरेक 1.5 लाखाच्या प्रचंड भोवमतान श्रीपाद भाऊ 6 फावट जिखतलो जाल्यार दक्षिणेत पल्लवी 50,000च्या लिडान जिखतली म्हणून विश्वास. एक वटेनच्यान एनडीए नरेंद्र मोदीचे सरकार, ज्या सरकारान ज्या कमिटमेंट केलो, मोदीन जे सांगिल्ले ते पूर्ण करणारे सरकार, ज्यांच्या नेतृत्वाचेर ही निवडणूक आमी लढयतात. आणि दुसऱ्या वटेनच्यान इंडी गठबंधन, ज्यांका खबर ना कोण त्यांचो प्रधानमंत्री, वेगवेगळ्या भागांतल्यान आयिल्ले, एकटो उठला आनी हातून जेलीन आसा दिल्लीच्या, दुसरो आनी कितें तरी प्रकरणान आसा. अशा तरेचे भ्रष्टाचारी सगळे एकत्र जाल्ले हे इंडी गठबंधन आसा. म्हाका मत दिवप म्हणल्यार आमचे माननीय मोदीजीक मत दिवप आनी माननीय मोदीजीच्या विकसीत भारताचे विजना खातीर मत दिवप. हांव तुमकां आश्वासन दितां की हांव गोंया खातीर हांव प्रामाणीक रितीन सामके निर्धारान आनी सामके नम्रपणान काम करतले म्हणून. आम्ही शिक्षर मारतले आणि आमच्या विरोधी पार्टीक खंय तरी गावणा भायर घालतले. जहां हुए बलिदान वो मुखर्जी, वो कश्मीर हमारा है. आणि हे सांगता असताना आमका सार्थ अभिमान असा, जेन्ना आम्ही म्हणटाले की 2 विधान 2 प्रधान 2 निशान नहीं चलेगा, नहीं चलेगा. इस देश में 1 विधान 1 प्रधान 1 निशान चलेगा. अरे 70 वर्षा वाट पळोवची पडली. जम्मू काश्मीरात 2 संविधान चलताली, जम्मू काश्मीरात 2 झेंडे चलताले, जम्मू काश्मीरात 2 प्रधानमंत्री असताले. अरे अमित भाई शाह आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी या देशात येवचे पडले तेन्नाच या अखंड भारताचे स्वप्न साकार झाले आणि ते तर आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळ्ळे. आणि ताकाच लागून आम्ही
पळयता की सगळ्यात सर्वांगीण विकास करपा खातीर आणि पुराय ह्या देशाक सगळ्यात वयर व्हरपा खातीर आज अखंड भारताचे स्वप्न साकार जाले, रामलल्लाचे मंदिर जाले आणि आता आम्ही पळयता की देशाची इकॉनॉमी 11 नंबरा वयल्यान 5 नंबराचेर पावली, 5 नंबरा वयल्यान 3 नंबराचेर व्हरपा खातीर मोदीजीचे स्वप्न आमकां साकार करपाक जाय. नवनिर्माण भारत आमकां करपाक जाय, आत्मनिर्भर भारत आमकां करपाक जाय, स्वयंपूर्ण गोंय आमकां करपाक जाय आणि म्हणून तर आमकां उत्तरेंतल्यान श्रीपाद भाऊ नायक आणि दक्षिणेंतल्यान बाय पल्लवी ढेंपो हांकां आमकां निवडून हाडपाक जाय. येता त्या 7 तारखेक तुमचे आमचे सगळ्यांचे मत हे आमकां कमळाचेर जाय. लोकसभेचे वेंचणुकेत बीजेपीचे 200 सीट येवंक कुस्तार. 19 पयलींच कांय राज्यांनी बीजेपीन आपलो बेस्ट परफॉर्मन्स दाखयला. हे फावट जाल्यार उणेंच. काँग्रेसीचो ज्येश्ठ फुडारी शशी थरुराचे हेडॉन गणीत. लोक खंय बेजार आसात. आघाडीचो प्रधानमंत्री कोण काय विचारल्यार लोकशायेंत खंय कोणूय जाव येता. आघाडीत बिगाडी पूण मोदी आड एकठांय. Forget about 400 par, even 200 par looks like a challenge. Why do you say so? First two phases. Yeah. As you remember, the South has voted, whole of Tamil Nadu, whole of Kerala have voted, but also a number of districts in northern states, in Rajasthan and Uttar Pradesh, Madhya Pradesh and so on, have voted. See, in 2019, they already maxed out in all the states where they are strong in northern India. 6 states, they won every seat. 3 states, they won all but 1 seat. 2 states, they won all but 2 seats. Now, in all these states, have nowhere to go but down. That's what people are forgetting. You ask them, how will you go up in a state where you already won every seat? All you can do is go down. Prime Minister is driving right now that he achieved certain milestones in his 2 terms, like Article 370, and if Congress comes to power, there is going to be a sure shot revocation of those policies. How will Congress relook at this situation if you are in power? That is something that we will have to discuss once we come to power. Remember, we are likely to be in a coalition government. Many views will have to be taken into account. Put up a united front in your own state like Kerala. Your own chief minister is very heavily criticizing Rahul Gandhi, scathing attacks on him. And vice versa. Same thing is happening in West Bengal. So, do you think there is an alliance in place that can inspire the voter? We have been fighting the left in Kerala for 55 years. The power has been alternating every 5 years until the last election of 2 years ago. There was never any question that we could be on the same side in Kerala. But right next door in Tamil Nadu, CPM, CPI, Congress, our ally Muslim League and DMK are all together and there is no debate, no dispute, no problem. That this is a leaderless alliance. Listen, first of all, we are on a parliamentary system, not a presidential system. In fact, Mr. Modi's failure is that he's running a parliamentary system presidentially. Number 2, when the question needs to be answered, it will be answered. Did you ever expect to see Mr. Devagowda as Prime Minister? It is not necessary to give that clarity to the electorate at this point of Look, time. each of us may have our own favorites. सरकारी यंत्रणांचो गैरवापर करून विरोधकांक बीजेपीत येवंक लायल्यात. तांच्या वॉशिंग मशिनात सगळे नितळ जातात. काँग्रेसीचो खासदार शशी थरूर उलयलो. घरमंत्री शान गोंयचे सभेत सिद्धिनायक केशीचेर उलोवचें. गोंयांत बीजेपीच्या काळात क्रायम वाडल्या ताचेर खंय जाप दिवची. There has been a weaponization of investigative agencies selectively targeting opposition politicians. There has been inducements as well as pressures upon opposition politicians to join the BJP, and of course the famous BJP washing machine has been in operation, so that those who have charges against them, those charges suddenly disappear if they were to join the BJP or its allies. And these kinds of things have been accompanied by an atmosphere of fear and intimidation when it comes to the media and to the expression of personal and private public opinion. The Home Minister is coming here later today. What their stand is on some of the issues that we have seen here in Goa, how exactly do they manage to speak in terms of upholding law and order? They're in power in the state and in the centre, when they have not been able to resolve some very serious charges, some serious cases, including the still unsolved murder of Siddhi Nayak. We have to ask the government, when they are trying to run this country in this one nation, one election, one religion, one God, one leader, one party kind of approach, how do they understand the diversity of our country and the
freedom of people to worship as they wish, to live as they wish, to eat as they wish, and to be free citizens of India who are equal. रस्त्या कुशीक पार्किंग सुवातेर जंक्शनाचेर जायरातांची डिजिटल स्क्रीन आशिल्ल्यो गाडयो बेगोबेग काडच्यो हायकोर्टाची येरादारी खात्याक आनी पुलिसांक ऑर्डर 10 मायाक येरादारी खात्याक आनी पुलिसांनी कंप्लायन्स रिपोर्ट कोर्टा मुखार दवरपाचे निर्देश हायकोर्टान स्वेच्छा दखल घेतिल्ली. वेंचणूक लडोवंक ह्या फुडें आनीक इत्सा ना. पक्षाक तशें कळयलां. निमाणो निर्णय पक्षाचो. पक्षान नाका म्हणचे परस स्वता इत्सा दाखयली बरी. श्रीपाद भाऊ प्रुडंटा कडेन उलयलो. आपल्या फाटल्यान पुताक तिकेट मेळूंक जाय अशी खंय अट ना. पक्षान काम करपी नवो उमेदवार दिवचो आपलो तेंको आसतलो. श्रीपाद भाऊ उलयला. तुम्ही फाटले फावट म्हणले तुमचे लास्ट इलेक्शन म्हणून अशें तुमकां कित्याक दिसता? अशें आतां जवळ 25 आनी 30 वर्सां हे जिवनांत तो खूब पिरियड जाला म्हणून आतां एक नवीन रक्ताक आमी हें दिवंक जाय, संदी दिवंक जाय. तातूंत नवे जोमान आज हें फुडें पावलां ते आनी इल्लेशे जोमान फुडें काम करतले आनी म्हणून पार्टी कडल्यान हें करचे पेक्षा आपणेच आपली तयारी दाखोवप हें बरें. आतां हें म्हजें मत आसा. पार्टी जें कितें आहा तें ठरोवपाक मोकळी. पार्टीचें हांव डिसिजन घेवंक शकना. म्हजे पर्यंत हें बाबा म्हजी तयारी ही आसा. तुमी आतांच म्हणजे फाल्यां इलेक्शन येयलें तेन्ना नाका तर आतांच 5 वर्सां पयलींच हांव सांगता की फुडले तुमी नवीन कॅन्डिडेटाची तयारी करची म्हणून हांवें पार्टी कडेन रिक्वेस्ट केला. आतां रिक्वेस्ट मानप ना मानप ही तांची जबाबदारी आसा आनी म्हजी भुमिका हांवें क्लियर केल्या. सो तुमची आतां लिगसी तुमी तुमच्या चेड्या कडेन ना अशें काय ना अशें ना आमी ते जर आशिल्लें जाल्यार तो कुमारजुंचो आमदार जावपाचो. पूण पार्टीन ठरयल्लें ना हाज्या मंत्र्याच्या भुरग्यांक तिकीट दिवप ना. वी एक्सेप्टेड दॅट. आनी म्हणून तुमी म्हणटात तुमी रिटायर म्हणजे नाका म्हणटात स्वता टिकेट मागीर आपल्या चेड्याक दिवं अशें ना अजिबात ना. आमचे आज्या पणजेची प्रॉपर्टी न्ही. ते प्रत्येकाच्या कॅलिबराचेर प्रत्येकाच्या प्रयत्नाचेर तो फुडें येवंक जायो आनी तशेंच करता. आमी केन्ना म्हजो भुरगो म्हणून किंवा म्हजें कुटूंब अजिबात तशें आसचें ना. पार्टीक स्वतंत्र आसा. खंयचोय उमेदवार जो बरो रिजल्ट भारतीय जनता पक्षाक दितलो तो ताणें हाडप तातूंत कांय. आनी आमी जिवान जीव अशे पर्यंत जीव तोडून तांकां काम करीत रावतले. अर्ज भरपाच्या निमाण्या दिसा काँग्रेसीचो फुडारी राहुल गांधीन रायबरेलींतल्यान उमेदवारी अर्ज भरला. बीजेपीन दिनेश प्रताप सिंगाक उमेदवारी दिल्या. ते वटेन फाटले लोकसभा वेंचणुकेंत राहुल अमेठी हल्ल्या उपरांत काँग्रेसीचे बाले किल्ल्याचेर गांधी परिवार ना. अमेठीत बीजेपीच्या स्मृती इराणी आड काँग्रेसीन KL शर्माक देंवयलो. 5 मायाक जावपा आशिल्ले नीट परीक्षेचे फार्मागुडी पोन्ने NITतले केंद्र कुंकळ्ळें नव्या जाल्ल्या NITत शिफ्ट केलां. NITचो संचालक OR जयस्वाल उलयलो. गोंयांत खंय 6 ते 7 सेंटरां. फोंडेची बाकीची सेंटरां आसात थंयच आसात. फक्त फार्मागुडीवेले सेंटर शिफ्ट. जांकां फार्मागुडी सेंटर आशिल्लें तांणी कुंकळ्ळे परीक्षेक येवपाचें. As you know, NIT Goa recently shifted to its new campus. Since last 14 years, we were at Farmagudi Ponda campus. Okay, and when we were in Ponda campus, we have conducted NEET. We were one of the NEET center. NEET exam is conducted by National Testing Agency (NTA). Okay, so they do all the logistics. Okay, in Goa there are total 6 to 7 or even more than that centers. One of them is NIT Goa. Now what is our apprehension? Typically, if suppose one NEET candidate comes from Karwar, gets down at Kadamba bus stand and tell Autowala that please take me to NIT Goa. Inadvertently, a fellow may take him or her to Ponda campus. That should not happen. That is why we are taking your help to please publicize this, that now NIT Goa is at Konkolyam. All NEET candidates should go to Konkolyam campus. That is the basic this thing. Inadvertently, nobody should reach to this campus. आम्ही सध्या आसा कुंकळे NIT कॅम्पसाच्या भायर आनी तुमकां खबर आसतली नीटची एग्जाम जी आसा ती 5 मे थारायल्ली आसा आनी भुरग्यांक अशें कळयल्लें आसा की एज्युकेशन डिपार्टमेंटान की येता त्या 5 मे रोजी ही जी नीटची एग्जाम आसा ती कुंकळे जातली आनी जे फोंड्या जे कॅम्पस आसा NITचे थंय वचपाचें ना अशें त्यांनी कळीत केलेलें आसा. सो येता ते 5 मे रोजी प्रत्येकान दखल घेवची की स्टुडंट्सांनी जो नीटची एग्जाम जातली ती कुंकळे जातली. स्टुडंटा खातीर कुंकळच्यान रुपेश राव.
ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंट फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर, प्रुडंट प्लस ॲप, फेसबुक, पॉडकास्ट, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट.